Welcome to Inqua News. A complaint has been filed by Hemant Sawant alleging illegal road cutting by Vijay Durga developers in Ganganagar Kotti. According to the complaint, a public road was cut approximately 1.5 meters deep, 12 meters wide, and 60 to 70 meters long to align with the basement level of the developer's building, allegedly without permission from the Town and Country Planning Department or the local panchayat. The complainant has urged the Panchayat and TCP authorities to initiate legal action and has requested the occupancy certification not be granted to the building until a detailed inquiry is conducted. तो हांगासरलो सर्वे नंबर जो आसा तो 69/1 आणि तो सब डिवायडेड एप्रूव्ड प्लॅन आसा हो सगळो जागो आसा तो तेणे हो रस्तो कापलेलो आसा फूल. एक्चुअली ती रस्त्याची खंयच्यान स्लोपिंग थंय मेरेन आसा ते फुट्टा कडेन मेरेन तेणे 1.5 मीटर फूल कापून सकयल घेतलेलो आसा इल्लिगली. 1.5 मीटर बाय 12 मीटर आणि लांब आसतो 50 ते 60 मीटर आसा. तो तेणी विथाउट एनी परमिशन कापलेलो आसा. पंचायतीचें परमिशन घेवना, TCPचें परमिशन घेवना. आनी आमी कंप्लेन घातलेली आसा ऑलरेडी. TCPकूय घातल्या आनी हेकाय घातल्या, पंचायतीकूय घातल्या, बट अजून मेरेन काय एक्शन जाल्लें ना. हेणे जे आसा जे इल्लिगल हे सगळे रबल झाडून 2 दिसां भितून तो रस्तो करपाक येयल्लो ते सगळे इल्लिगल करता तो. हे सगळे रबल हाडून तेणे काल हाडलेले, काल काम चालू केल्लें आनी आयच्या तारखेन तो सोंपोवपाक सोदतालो काम सगळें. सो काल पुलीस कंप्लेन करून तेगेलें काम बंद उडयलां आनी ही बिल्डींग तेजी. तेणे सगळो रस्तो कापून आपल्या बेजमेंट लेवलाक घेतला, ग्राउंड लेवलाक. एक्चुअली रस्तो जो आशिल्लो तो त्या थंयच्यान स्लोपिंग थंय मेरेन आशिल्लो आनी हेणे कसलेंच परमिशन घेनासतना कापून तो सकयल घेतला. आनी हे बाकीचे जे प्लॉट आसा बाकीच्या लोकांचे ते सगळ्यांचे वयल्या लेवलार उरला. हो प्लॉट तो प्लॉट सामकोच वयर उरला आनी हेणे रस्तो कापून तो सकयल केला आनी रबल घालून काल काम चालू केल्लें तेणे इल्लिगली. ते काल पुलीस कंप्लेन करून बंद उडयला. पंचायती कडेन मागता की हेजेर एक्शन बेगीनच्या बेगीन जावचें आनी TCP कडेन मागता की हेजे ऑक्युपन्सी मेळपाक जायना. इतके मेरेन हो रस्तो कापलेलो जो आसा तो परत तो रिफील करिना तितके मेरेन ताका हांगासर ऑक्युपन्सी मेळपाक जायना. मॅटर म्हणल्यार कशें आसा, थंय एक बिल्डर आसता, एक बिल्डींग बांदता. ताणें स्वताच्या खर्चान तो रस्तो करपाक आनी एक सावंत म्हणून हेजी एक कंप्लेंट आयली आसा आमकां. आयज आमची मिटींग जाल्या. मिटींगेक आमी ठरयलें की ताका इन्स्पेक्शन करतलें म्हणून, पूण कांय कारणां खातीर आमचो सेक्रेटरी कोण नेबर एक्सपर्टान तो बेगीन गेला आनी इन्स्पेक्शनाक नोटीस काडटले ताका आमी. एक्चुअली कितें हिल कटींग जाला थंय. पर्सनली हांव आनी वार्ड पंच आतां गेले थंय पळोवपाक की हिल कटींग जाल्या काय म्हणून. हिल कटींग म्हणल्यार हिल कटींग न्ही, ताणें रस्तो आशिल्लो तो मातसो कट करून घेतला. हिल कटींग न्ही, रस्तो रोडूच सारको लेवल करून घेतला ताणें. ओके, पूण तुमी तेजो प्लॅन बी कितें पळयल्लो? हय, प्लॅन पळयलो तितून कशें आसा, तो कंप्लेनर तोय आतां हांगा येयलो पंचायतीन, तो प्लॅन घेवन येयलो. जे पर्यंत रस्तो आसा थंय पर्यंत ताणें कापडाचे स्लोप दिवन ताणें कटींग करून ते रस्त्याक बोल्डर सोलिंग करपाक चालू केला. फुडें तो रस्तो ना, थंय डेड एंड आसा आनी ते कड्डसाक आसा. ओके, डेड एंड आसा आनी तो आतां कोण सावंत फुडें रस्तो मागता आसतलो, तेजी कंप्लेन आसतली, पूण आमी इन्स्पेक्शन कोण ठरयतलें कितें करपाक आसता. ओके, पूण त्या हिल कटींग बी तशें कांय जावंक ना थंय तशें काय जालें.